देवरो दिस मक्तान तुमकां सुमेस्तांक मुगाळ बाबायनो आयच्या दिसा आमी आनी एक 8 बागेंतली 5वी बागी नियाळ करतल्या माते वसवांजला वस्वर 5 7वी वळ दया दाखयतात ती कितली भागी तांकां दया मेळटली. तर ह्या वखदा सुमयाक आमचे मोगाळ आनी दयाळ काकुलदार देवाक सक्रामेंतांत आमी स्वागत करया आनी ताका आराधन करून गावया आमी गीत H3 पेज 74 दैवी गायना बुकांत H3 पेज 74 आनंद बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आनंद बापा आनंद पुताक आनंद स्पिरिता त्रिएक देवा. आनंद बापा आनंद पुताक आनंद स्पिरिता त्रिएक देवा. हातू भरून नावाक न्हून सगळ्या संवसाराक आमी पासारता. ओ मिस्टर वळतो त्रिंदा दिसो भावार्थाना आमी सरपर करता. हातू भरून नावाक न्हून सगळ्या संवसाराक आमी पासारता. ओ मिस्टर वळतो त्रिंदा दिसो भावार्थाना आमी सरभर करता. सगळ्या मनान सगळ्या काळजान सुमयाक आमी आराधन करया. हो भावार्थसो मिस्तेर आमचो त्रिएक देवाचो बाप पूत पवित्र आत्म्याचो तांचे मदें आसचो तो एकवट आनी पवित्र सक्रामेंतांत कळनासतना जार जावचो आमचो सुमितो कुडीन आत्म्यान रक्तान देवपणान आजार जाला. ताका आमी आराधन करया नमान करया. तो आमचो सुमी म्हणून वळखून ताका मान करया. वी प्रेज यू फादर, वी प्रेज यू सन, वी प्रेज यू होली स्पिरिट. वी प्रेज यू फादर, वी प्रेज यू सन, वी प्रेज यू स्पिरिट, all three in one. We praise you, Father, we praise you, Son, we praise you, Spirit, all three in one. We raise our hands and lift your name till all the world will all acclaim this unity, your Trinity. We bow before this mystery. We raise our hands and lift your name. And lift your name. Till all the world. Till all the world will all acclaim this unity. This unity, your Trinity. We bow before this mystery. We love you, Father. We love you, Son. We love you, Spirit. All three in one. We love you, Father. We love you, Son. Love you, Spirit. We love you, Spirit. All three in one. Raise our hands. We raise our hands and lift your name till all the world will all acclaim this unity, your Trinity. We bow before this mystery. Raise our hands. We raise our hands and lift your name till all the world will all acclaim this unity, your Trinity. We bow before this mystery. Hallelujah, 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 hallelujah.
Hallelujah, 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 Hallelujah. We praise you, Lord. We worship you, we adore you. आराधन तुका समयानवान नमस्कार तुका मी मान करता नम सुदैव म्हणून आम्ही ओळखत सरपदवेदार दयाळ आणि काकुळदार रागार जाऊन कुसोकास मोगान विश्वसान भरलेलो हजार पिढगेपर्यंत मोग सांभाळस Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. We praise you, we worship you, Lord. Hallelujah. सुम्या गडीवर आम्ही आराधन करूया. आमचं सुमी म्हणून ओळखून बहुवरतो बहुदयाळ आणि काकुळदार निर्गमन ग्रंथावसवर 30 आणि 4 सोवी आणि 7वी ओळ देवाचें उतर आमी वाचतां ताचें नांव तें व्हडतें नांव सर्वेस्पोर म्हणलें नांव दयाळ आनी काकुळदार रागार जावंक सवकास मोगान आनी विश्वासान भरलेलो देव हजार पिळग्यां पर्यंत तो आपलो मोग सांबाळटा आनी सुखी अपराध पथकां बक्षिता वैमोगाचें मैसेक परगड केल्लें नांव देवाचें व्हडतें नांव सर्वेस्पोर म्हणलें आनी ह्या सर्वेस्पोर म्हणल्या नांवांत हें सगळें आटापून आसा कितलो दयाळ आनी काकुळदार तो इकडी बोर आमचे दोळे आमी धांपया आमचें थंय दयाळ आनी काकुळदार जाल्लो तो देव आमचें थंय रागार तो जावंक ना रागार जावंक सवकास आमचें थंय मोगान आनी विश्वासान भरलेलो देव तो आनी ताचे सुवाय आमी जियेत आसतना ताचो मोग सांबाळलेलो हजार पिळग्यां पर्यंत आपलो मोग सांबाळचो तो देव आनी आमकां बक्षिल्लो आमचे सुखी आमचे अपराध आमची पथकां बक्षिल्लो त्या देवाक आज आमी अर्घां दिवंक फावो प्रदीक पडे आज ही 5वी भागी आमी नियाळत आसतना दया दाखयता ती कितली भागी तांकां दया मेळटली आमचे थंय दयाळ आनी काकुळदार जाल्लो तो देव तुका आमी अर्घां दिवया ताची स्तुती करया निरंतरी ताची दया बगलेली आमी ताका आमी अर्घां दिवंक फावो देखून हें गीत आमी गावया संतोशान आनंदान ताळयो पेटोवन देवाक आमी अर्घां दिवया H69 आमच्या बुकांत दैवी गायना बुकांत H69 5 107 ताळयो पेटोवन संतोशान आमी गावया देवा बापा कामी हरसिया भरती कृत्या ताची नियाळ्या देवा बापा कामी हरसिया वरती कृत्या ताची नियाळ्या मस्तक पागाव बंधन करिया ताळयो पेटून ताची वळवी गाव्या मस्तक बागाव वंदन करया ताळयो पेटून ताची वळवी गाव्या देवा देवांसो देवांसो आपले रस्ते मोगान पोसो देवा देवांसो देवांसो आपले रस्ते मोगान पोसो
आमच्या सुमयाक सडवंदनाक आमचे खातीर जीव दिल्ल्या रगत वरयल्ल्या आमची बातकां बक्षिल्ल्या हे सुमयाक निरंतर येरगां दिवया ताची स्तुती करया जेजू सुम्याक आमी हरसिया खालतेपणी नामान करया जेजू सुमयाक आमी हरसिया खालतेपणी नामान करया मस्तक बागाव वंदन करया ताळयो पेटून ताची वडवी गाव्या मस्तक बागाव वंदन करया ताळयो पेटून ताची वडवी गाव्या संसारासो सोडवोंदार तो पाका पासोत रक्तान बुडलो संसारासो सोडवोंदार तो पाका पासोत रक्तान बुडलो आमचे खातीर खुर्सार मेलो तिसऱ्या दिसा जीवन जालो आमचे खातीर खुर्सार मेलो तिसऱ्या दिसा जीवन जालो सुमयाक हालेलुया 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 पवित्र ज्ञान आमचे मसदरा देवा आमकां मुसवोन आमकां जाय अशी ससाय देणी फळां आमकां सदांच दिवन चलोवन व्हरता तो ताका आमी अर्गां दिवया ताका मान करया ताका नमान करया ताची स्तुती करया पवित्रत्म्याक आमी हरसिया देण्या पासो अर्गां दिवया पवित्रत्म्याक आमी हरसिया देण्या पासत अर्गां दिवया मस्तक बागाव वंदन करया ताळयो पेटून ताची वडवी गाव्या मस्तक बागाव वंदन करया ताळयो पेटून ताची वडवी गाव्या कष्ट तेल्यांक बुजवोन दिवसो सर्वां सर्गी वार्ता कोसो कष्ट तेल्यांक बुजवोन दिवसो सर्वांक सर्गी वार्ता कोसो कुरपे जरी तान बागोसो दिसपडते प्रेरण लाबोसो कुरपे जरीन तान बागोसो दिसपडते प्रेरण लाबोसो हालेलुया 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 मध्यवसु अंजला वसवर 5 7वी ओळ 5वी भागी
दया दाखयतात ती कितली बागी तांकां दया मेळटली. मुगाळ भाव भयणीनो, पयल्यान पयलें आमी दया दाखय तर आनी आमकां दया मेळटा खंडीत जावन, पूण दया दाखय तर आमचो देव कितलो दयाळ म्हूण आमी समजूं जाय. लुका 6:30 आमकां देवाचें उतर सांगता, जसो तुमचो बाप दयाळ तशी तुमी दयाळ जाया. तुमचो बाप वा तुमचो देव दयाळ तशें तुमी दयाळ जाया. देखून हांवें म्हळें, आमचो देव कितलो दयाळ म्हणून आमी समजल्यार आनी तें आमकां परगट जालें, उगडाप जालें जाल्यार आमी दयाळ जावंक जाता. हांवें हाचे विशयांत नियाळ करतना म्हज्या मतीक आयलें, आमी मीस बडयता. मीस बडयतना इंग्लिशांत आमच्या मिसालांत, मिसाच्या बुकांत एक प्रत्येक मीस आसा. मीस ताका नांव दिलां मर्सी ऑफ गॉड, देवाच्या काकुळतीचें मीस म्हणून. आनी त्या मिसांत पयलें महाप्रार्थना आसा, जमत प्रार्थना आमी म्हणटा इंग्लिशांत कलेक्ट प्रेयर. आनी देवाची दया कितली गी म्हणून आमी समजोंक तें मागणें पुरो. आनी हें मागणें अशें आसा, अशें सांगता तें मागणें, मर्सी ऑफ गॉड, देवाची दया नियाळून तें मागण्यांत अशें बरयलां, by whose love we have been created, through whose blood we are redeemed, and by whose spirit we have been reborn. म्हणजे कोंकणीन सांगचें जाल्यार कोणाच्या मोगा वरवीं आमी जल्मल्या आनी कोणाच्या रक्तान आमकां सोडयलां आनी कोणाच्या आत्म्या वरवीं आमकां नवें जिवीत मेळ्ळां, हें आमी समजूं जाय. देवान ताच्या मोगान आमकां रचल्यान, देवान जेजू ताच्या पुता जेजू मुखान ताच्या रक्तान आमकां सोडयलां आनी तोच देव पवित्र आत्म्या मुखांतर आमकां नवें जिवीत दिता. हें समजल्यार आमचो देव कितलो दयाळ म्हूण आमकां कळीत जाता. आनी ह्या देवा बरी आमी दयाळ जावची, दया दाखयतात ती कितली भागी तांकां दया मेळटली. म्हळ्यार दयाळ करण्यो आमी करयेत, सुमार दयाळ करण्यो आमी करयेत. म्हणटात 7 कुडीच्यो आनी 7 आत्म्याच्यो, 7 corporal works of mercy, 7 spiritual works of mercy. पूण तें केल्यार पावना, तें आमी करयेत. पूण देवा बरी दयाळ जावची आनी देवाची दया आपणावन तर आमी कितें करूं जाय? पापा फ्रांसीस म्हणटा, युअर चॅरिटी मस्ट लीड यू टू एक्ट. तूं जर दयाळ जाताय आनी एकला थंय तर तुवें कितें म्हणी करी जाय. दयाळ जावचें म्हळ्यार बिरमोत पावल्यार पावना. आमकां बिरमोत दिसता, थोडे बडी कोणी मागतले तेन्ना आमकां बिरमोत दिसता. आमी दिता थोडे बडी, पूण आमी कशें दिता? खंयच्या मनोभावान आमी दिता तें गरज. देखून एक घडी बरो आमच्या दोळ्या आमी दंप्या देव आमकां आपयता, ही भागी आमी नियाळतना दया दाखयतात ती कितली भागी. आमी कशीं दयाळ जाता एकामेकांत. देवा बरी आमी दयाळ जाल्या गे. देवान आमकां कितली दया दिल्या आमच्या जिवितांत. आज आमी जिवंत आसा तर देवाची दया. आज आमकां देवान बक्षिलां रियेक आमची पातकां, ती देवाची दया. आज देवान आमकां जिवीत दिलां, मात न्ही सोडयलां जेजूच्या रक्तान, ताच्या आत्म्यान आमकां नवें जिवीत दिलां, तर ती देवाची दया. तर आमी देवा बरी दयाळ जावच्या कृपा मागया. आमची दोळे धांपून आमचे हात आमच्या काळजाचेर दवरून मागया. आमी देवा बरी चिन्नांनी, उतरांनी, करण्यांनी दयाळ जावच्या. प्रत्येक तरान आमी झडती करिना जावच्या. कोणाचीच झडती जावं आमची जावं पेल्याची, कोणायची झडती करिनात. कित्याक देव आमकां सांगता ताच्या उतरांनी, झडती करिनाकात तवळ तुमची झडती जायना. ज्या मापान तुमी झडती करतात त्याच मापान देव तुमची झडती करता. तर देवाचो मोग, देवाची दया, ताची काकुळट नियाळून
आमकां समर्पण आमी मागया. देवा बरी आमी दयाळ जावंक आनी ताचे दया चड आनी चड आमी जोडूंक आनी ज्या कोणा खातीर आमी आज मागोवंक फावो तांकांय समर्पण करया. हरी एकल्यांक कोणें आमचे कडेन प्रत्येक तरान मागोवंक सांगलां हांगासर जायतीं तेंसां आयल्यान. सबार जाणां आज पिडेंत आसात. कोरोना म्हणली पिडा आसा. सबार जाणांक आज कश्ट अनवरां जिवितांत कुटुंबांत आयल्यान. जायत्यांक कामां नात. काम होगडावन कामा खातीर मस्त जाणां आज आशेवन मागोवन आसात. कितलो थेंबतावन कश्टून आसात तांचे खातीर मागया आमी. कोणू शोशणाक वळख जाल्यान प्रत्येक तरान आमचे रैत आसात. मागीर जे तांचे खातीर कितले दीस जावन तीं घरदार सांडून सगळें सांडून आज त्या रस्त्यांनी बसोन म्हणलें बरें थोड्यां जाचो जीव सयत गेला जाल्यार तांकां येदोळ पर्यंत परिहार लाभोंक ना. मागया तो दयाळ देव तांची काकुळट करूं आनी आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांची मोनां काळजां तोच दयाळ देव उगडो म्हणून ताच्या कृपेन भरूं म्हणून आमी मागया. सो राष्ट्रां खातीर आमी मागया. विविध राष्ट्र आमचोय देश फुडाऱ्यां खातीर आमी मागया आमी. प्रत्येक तरान कोण तुबळीं आसात, अनाथ आसात, कंगाल निराश जाल्यात. आमच्या कुटुंबांत जायतीं जाणां आज कश्टान संकश्टान बंदडेंत आसात, पिडेंत आसात. हांगासर आयिल्लीं एक तें आज आमी समर्पण मागया. सुम्याची काकुळट सुम्याची दया हरी एकल्यांक लाभो म्हणून आमी हें गीत गायत आसतना आमचें समर्पण करया. I-29 पेज 124. वर्त्या तुज्या काकुळटीन बापा जीव म्हाका दिलोय. वर्त्या तुज्या काकुळटीन बापा जीव म्हाका दिलो. वर्त्या त्या तुज्या मोगान बापा सांबाळ म्हाका आवेलो. पदकांत हांव सुडका दिव मोरणांत हांव जिवीत दिव मोगान म्हाका वेंगलो. अर्गां तुका होगळाप तुका स्तुती तुका बाबा. अर्गां तुका होगळाप तुका स्तुती तुका बाबा. पळय सुम्या तुवें कुडसार जीव दिलोय. आमची पातकां काडलीं, आमची पिडा शिडा तुवें काडली. आमी पातकाक मरोन पवित्रपणी जिवच्या तुवें आमची दया केली. सुम्या तुज्या घाया वरवीं आमी बरी जाल्या. सुम्या सस तुज्या कृपेन तुज्या मोगान दयेन तुज्या नांवान तुज्या गायांच्या सक्तीन आमकां बरी कर. तुका उलो मारच्या एकल्यांक तूं आपड. सुम्या तांची दया कर. सुम्या तांची मागणी तूं स्विकार कर. सुम्या तांकां बरें कर, गूण कर. सुम्या कश्ट दिल्यांक जाय आशिल्ली बुसवण दी, बोल दी. सुम्या धैर्य दी. तूं आसाय म्हणून पातयेवन तुका उलो मारूं तुजी ताण सुडका जोडूंक फावो कर. सुम्या वी प्रे लॉर्ड इन योर नेम. Bless us. वर्त्या तुज्या त्यागान जेजू खुळसार बली जालो. अमोलीक रगत तुजे वारो पातकां म्हजी धुली. मास तुजें कान जावन दिवन रगते पियेवंक दिवन नव्या जिवान बदलोय. वंदन तुका, जय जय तुका, प्रणाम तुका मोगाळ जेजू. वंदन तुका, जय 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 तुका, प्रणाम तुका, प्रणाम तुका मोगाळ जेजू.
समर्पण करत असताना मागे आम्ही कोणापासून आम्ही मागोंक हो कोणा कृपेची दयेची गरज आसा आमच्या मनशांक वा हेरांक कोणी आमचे कडेन मागोंक सांगला तांकां नवें धैर्य मेळच्या तांकां देवान तुज्या आत्म्यान स्पिरितान तांकां म्हणच्या तांकां आपडच्या तांची मागणी ते सवा स्वीकार करच्या कंगाल निराश जाल्लीं तांकां सोडवून लाभच्याक आमी मागया नव्या धैर्यान भरच्याक म्हाका सर्गींत हांव देवून आयलोय तुज्या त्या दैवीक जानवायेन तूं जिवीत म्हजें भरता संवसारांत हांव मेकलो कन सर्गीचे राजाको जिणेक शेवट दिलोय नमान तुका प्रणिपात तुका मान तुका पवित्रत्म्या नमान तुका प्रणिपात तुका मान तुका पवित्र तकली बघावून सुम्याच्या आशीर्वाद सण घेऊया ಮೊಗಚನೋ ದೈವಿಕ ಗ್ಲೋರಿ ತಿರುಮಂದಿರ ಕಾರ್ನಾಡ್ ಮುಲ್ಕಿ ಮಂಗಳೂರು ತಾವನು तुमका म्हजे प्रणाम एक विशेष कळवणी तुमचे मुखार हांव दवरतां आमी आतां कोरोना पिडे निमती वस्तुरित्यो येदोळो बंद आसल्ल्यो पूण येवच्या मार्चांत तावनू आमी परत आसा करता मार्चांत ह्याच क्रिस्मांत मार्चाच्या पयल्या आयतारा म्हणजे 7 तारीख तावनू आमी वस्तुरित्यो 5 दिसांच्यो न्हय तरी 3 दिसांच्यो वस्तुरित्यो आमी आसा करता देखून मार्चाच्या पयल्या आयतारा आनी तिसऱ्या आयतारा कोंकणी रितीर आसतली आनी 4थ्या आयतारा इंग्लिशांत रितीर आसा तशेंच एप्रिलांत पयल्या आयतारा आनी तिसऱ्या आयतारा कोंकणी रितीर आनी 4थ्या आयतारा कन्नडांत टिके जॉर्ज आनी पंगडा तावन आसतली आनी मेयांत पयल्या आयतारा आनी तिसऱ्या आयतारा कोंकणी आनी 4थ्या आयतारा इंग्लिशांत रितीर आसतली देखून येवच्या 3 म्हयन्यांचे रितीरेंचो विवर जावन आसा मार्च एप्रील आनी मेयाच्या म्हयन्यांत आसच्यो ह्यो रितीऱ्यो सळीत विवराक तुमी आमची सूचना सकयल आमी कितें घालता ती तुमी पळोवच्यो थंयसर म्हयनो तारीख आनी सळीत संपर्काक आमचे मोबायल नंबरी आसतले ते तुमी पळोवचे आनी आमकां संपर्क करचो देव बरें करूं ते बरो दीस मागता तुमकां सोमेस्तांक आयच्या मिसाची इरादे ह्या परी आसात जल्मा दीस आचरण करता जेस्लिन रोड्रिगस पेर्मोदे मेलानी डिसोजा मुल्की ग्लेन सल्डाना चकाला बर्नार्ड मिनेजस चकाला बेनिल नोरोन्ना उर्वा अमाया हाना मोनिस कंकनाडी अनिता रोड्रिगस उल्हास नगर मेळिल्ल्या स्वरूपकारां पासून दरगामी सिता विन्सेंट रोड्रिगस पानीर आनी ग्रेसी फेर्नांडीस भोरवली खासगी इराद्यां पासून तुमी सिता डॅनियल बऱ्या भलायके पासून तुमी सिता ग्लॅडिस मोरस बेंगलोरू लविशा डी अल्मेडा जीन फुटाड बोरोवली एमिलिया सेरावो कंकनाडी कजतीन डायस बँड्रा आनी फ्रांसीस मिनेजस मिरा रोडो
सरले आमच्या भाव भयणी पासत मिसां पुलगोंद्रीतल्या आत्म्या पासत मिस येता सिल्वियो डिकोस्ता कुवैत आनी शांती नोरोना कुवैत देवादीन सालिमा देवादीन नफीस शाफी देवादीन विल्मा फिलोमिना रोड्रिगस वालेन्सिया घरच्या आल्मा पासत मिस येता विल्फ्रेड लोबो आनी कुटुंब उद्यावर देवादीन ब्रिजित कोर्डा उद्यावर पुलगोंद्रीतल्या आत्म्या पासत मिस येता मेरियन चेन्नई आनी देवादीन जुबीद अकबर शारजा ह्या ते सांगता आमच्या एका स्किरद्यां पासून आमी सच्या बलिदाना वेळार आमी मागया. प्रवेश गीत आमी गावया आमच्या दैवी गायना बुकांनी गीत नंबर ये 11 पान संख्या 23. तळपाराच्या सर्वेस्परा तुका मी वंदिता महिमा तुझी सदाच गाता काळजात दिन वाजता मोगाच्या स्पिरिता सोम्याम काय एकवटायता दैवी तुझ्या बोळा सोम्या जीवी तुला भयता तळपाराच्या सर्वेस्परा तुका मी वंदिता महिमा तुझी सदा गाता काळजात दिन वाजता. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुम्या येशू ख्रिस्ताची कृपा देवा समोर आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. क्रिस्त ते म्हणजे मोगाळ बाबानो आणि भयणीनो ह्या सकाळच्या वक्ता आमी हांगासर ह्या वेदी भोंवती एकठांय जाल्या देवाचे उतर आयकूंक आनी ताची कूड आनी रगत सेवंक. आयची लितुर्जी आमकां देवाचे उतर आयकून ताचे प्रकार जिवंक आपोवन दिता. सबारपोटी आमच्या जिवितांत आमी देवाचें उतर आयकनासतना दुसऱ्यांचें उतर आमी आयकलें आनी ताचे प्रकार आमी चेल्या. तेच आमी आयच्या पयल्या बसपान आमी आयकता कशें एवेन देवाचें उतर सून सैतानाचो थालो आयकलो आनी देवाक आविदाय ती जाली. तशेंच आमच्या जिवितांत सबार फावटी आमी देवाचें उतर आयकनासतना देवा तावन पयस केल्या. क्या देखून देवा लागचे आमी भोगसने मागया. सांगात आमी म्हणया हांव पातकी देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो उजगण्या उत्साह सांगता मनान चिंतून तनां विसरून वाट धरून बरें सरून आमी जायती पातक्यां केल्यात. हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासून भगिस्तां संकार भरये सगळ्या दुतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सिरेस्पर देवा लागीं विनंती करत मागता. सर्वदा देव आमची काकूत करून आनी आमची पातकां बोगसून आमकां ससनच्या जिविताक फावो. आमेन. सोमिया काकूत सोमिया काकूत क्रिस्ता काकूत क्रिस्ता काकूत सोमिया काकूत सोमिया काकूत. प्रार्थया. बापा तुजो रोस आसा सगलो आमचो विश्वास तुजे एकूट आमी राख आनी संभाळ आनी तांच्या गोपान आमकां बळगून दवर. हे आमी मागता आमच्या सुमयान तुज्या पुताक जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे संपयता तुजे जियेता
आनी रजवड सयता ससनच्या ससना. आमेन. उत्पत्ती पुस्तकांतलें वाचप. सर्वेस्परा देवान रचिल्ल्या सरमन जाती पैकी सोरोप भोव हुशार. ताणें स्त्रियेक विचारलें, बागेंतल्या खंयच्याय रुखाचें फळ तुमी खावंक नजो म्हूण देवान तुमकां खरेंच सांगलां? स्त्रियेन सर्पाक जाप दिली, बागेच्या रुखाचीं फळां आमी खावयेत, पूण बागेच्या मोदेगांत आसा त्या रुखाच्या फळां विशीं देवान आमकां सांगलां, तीं तुमी खावंक नजो, मात्र न्ही ती आपडूंक लेगून नजो, तशें केल्यार तुमी मरतल्यात. तेन्ना सर्पान स्त्रियेक म्हळें, ना, तुमी मरची नात. देव हें जाणा. जेन्ना तुमी तें खातात तेन्ना तुमचे दोळे उक्ते जातले. देवा सारकीं तुमी जातल्यात आनी बरें आनी वायट तुमी समजतल्यात. स्त्रियेक त्या रुखाचीं फळां खावंक रुचीक म्हूण दिसलीं आनी तो रूख पळोवंक सोबीत आनी जानवाय जोडून घेवचे खातीर आशेवंक योग्य जाल्लो म्हूण बगलें. देखून ताचें एक फळ तिणें काडलें आनी केलें. उपरांत आपल्या पतीकी तिणें तें दिलें आनी ताणेंय तें केलें. तेन्ना तांचे दोगांयचे दोळे उक्ते जाले आनी आपूण विणगी आसात म्हणून तांकां समजलें. देखून तांणी अंजुराच्या रुखाचीं पानां गुंतून ती आपल्या पेंकटाक बांदलीं. तेन्ना देव दिसाच्या थंड वाऱ्याक बागेंत चलोवन आसतना ताचो आवाज तांकां आयकलो आनी दादलो आनी ताची बायल बागेच्या रुखां मदें सर्वेस्पोर देवाचे नदरे मुखली लिपली. देवाचे उतर हें देवाचे उपकार. श्लोक. जाचीं पातकां बुकसल्यांत तो मनीस भागी. जाचीं पातकां बुकसल्यांत तो मनीस भागी. गुण्यावाचें बुकसाणें जर मेळ्ळें, पातकाचें खत धुवन काडलें, मनीस कितलो भागी. सर्वेस्परा मुखार कोणाक गुन्यांव ना, कोणाच्या अंतस्करणांत कपट ना, तो कितलो भागी. जाचीं पातकां बुकसल्यांत तो मनीस भागी. पूण आतां म्हजो गुन्यांव हांवें वळखून घेतलो, म्हजें पाताक हांवें लिपोवन धरलें ना. हांवें म्हळें, सर्वेस्परा मुखार म्हजो गुन्यांव हांव वळखून घेतलो आनी तुवें म्हजें पाताक बक्षिलें. श्लोक. जाचीं पातकां बुकसल्यांत तो मनीस भागी. देखून भक्तिवान मनीस आकांताच्या वेळार तुका प्रार्थना करूं, तो वळबुर्तुगल येवं आनी उदक उंच सोडूं, पूण ताका तें लागचें ना. श्लोक. जाचीं पातकां बुकसल्यांत तो मनीस भागी. तूंच म्हजें आश्रय कोटें, आकांताच्या वेळार तूं म्हाका सांबाळून धरताय. म्हजे भोंवती जैताच्यो बोबो म्हाका आयकूंक दिताय. श्लोक. जाचीं पातकां बुकसल्यांत तो मनीस भागी. उद्गार. तुझ्या पुताची उतरां आयकुचे खातीर आमचीं काळजां उगड सर्वेस्परा. सर्वेस्पोर तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. मार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुमिया. जेजू आतां तीर आनी सिदोन वेचे वाटेन मुखार सरन देकापोलीस म्हणजे 10 शहरां गांवांतल्यान उतरून गलिलेया सरोवराचे तडीक येवन पावलो. हांगा लोकान एक भेऱ्या मोन्याक ताचे सरशी हाडलो आनी ताचे वयर ताणें हात दवरचे म्हणून तांणी मागलें. जम्या मदलो ताका कुशीन आपोवन जिजून ताच्या कानांनी आपली बोटां घालीं आनी आपली तिंपी काडन ताचे जिबेक लायली. उपरांत सर्गाक दीस लावन तो सुस्कारलो आनी म्हणालो, एफाता, म्हणजे उक्तें जा. तक्षणच ताचे कान उगडले आनी ताचे जिबेचो बांद सुटलो आनी तो सारको उलोवंक लागलो.
ही संगत कोणाकच सांगिनाय म्हणून जिजून थंय आसलेल्यांक ताकीद दिली. पूण जितलें चड सांगिनाय म्हणून तो फरमायतलो तितलें चड गजयत गेली. आनी आयकल्लीं सर्व विस्मीत जावन म्हणटलीं हाणें सगळें बरें केलें. भेऱ्यांनी सयत आयकशें आनी मोन्यांनी सयत उलयशें केलें. देवाचें उतर हें वखणी तुका क्रिस्ता. विधेयपण आमकां देवा तें वन पायता. अविधेयपण आमकां देवा तावन पयस आपण व्हरता. Obedience leads to God. Disobedience leads us away from God. वय म्हज्या मोगाळ भावानो आनी भयणीनो, देव जावन आसा मोग. ह्या मोगाचो प्रतिफल जावन देवान सगळो संसार रचलो. ह्या संसारांत असली सव जिवी, मन जात, सुकणी, सोजा, रोग, जडा, सगळे पृथ्वीस ताच्या रचनेंत मनशाक ताच्याच सारक्याचो आनी स्वरुपाचो ताणें रचलो. मनशान संतोशान जेवचे खातीर ताका जाय आसली सर वस्तू, सर संगती ताणें रचल्यो. ताका पिवंक जाय पुरतें उदक, ताका जाय आसले खावंक रुखाची फळां आनी सर वस्तू ती देवान रचून दवरली. पूण देवान तांकां दिलें एक मात्र कंडिशन, एक मात्र शर्त. ते जावन आसा, म्हाका तुमी विधेय जायचें, विधेयपणान जियेचें, नातर तुमी मरतल्यात. तो म्हणालो, ह्या बागांत असले स रुखाचे फळां तुमी खावेत, पूण एका रुखाचे फळ मान तुमी खावंक नजो. जेन्ना तुमी त्या रुखाचे फळ तुमी खातात, तुमी मरतल्यात. पूण तांणी आडवरले रुखाचे फळ तांणी केले आनी देवाक अविधेय ती जाली. हाचो प्रतिफल जावन देवाचो ताळो ताणें आयकतच तांणी वचून रुखा मुळां मदां लिपोवन रावली. जेन्ना आमी देवा तावन या आमच्या वडिलांक अविधेय जाता, आमी तांचे थावन तांच्या दोळ्या मुखार थावन आमी लिपोवन रावचें पडटा. तुमकां देवा थावन लिपोवन रावंक जाय की नाका? आमकां देवा थावन लिपोवन रावंक नाका. बगार देवा समोर रावंक जाय, देवा समोर जिवंक जाय, देवा तें जिवंक जाय. देखून आमच्या दिसभर जिवनांत देवा सवे जिवंक प्रयत्न करया. आमीन. बेटोळींचें गीत, गीत नंबर D3 539, पेज नंबर 39. आयल्या मी तुझे वेरे लागी, बाबा पेटोच्या कानी, पातकी आम्ही पूर्ण भुरगी तुझी, बाबा स्वीकार करी कानी. घे बापा ही कानी कामची, घे बापा ही कानी कामची, घे बापा ही कानी कामची, मोगाळ भुरग्यांनी दिवची. म्हज्या भावा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्वदा देवा बापाक मानतस जावन मागात. हे तुमच्या आत्म्याचें बलिदान आपल्या मनाकरी महिमेक आमच्या नेटक्या पयसुबीच्या आदाराक सरस्पोर म्हणून घेव. मोगाळ बापा, आमच्या रचणारा हो उंडो आनी दकांचो सरोद बदलून
आनी जेचे मास आनी प्रगत करून आमकां दी. हे बरी आमच्या अशक्त कुडीच्या पोशणाक तुवें दिलाय हे जेवण आमच्या आत्म्याकी ससनाच्या जिविताचे पोषण जावन दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजा उबारुया. आमी ती सर्वेस्परात उबारता. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिन वासूया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्वपुत्ररांच्या देवा सर्व काळीन सर्व ते आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नीत आमच्या फायद्याचो. प्रेतीन तुवें मनशांक रचलोय नितीन ताका शिक्षा दिली. पूण क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं तायेन ताका सोडयलें. ताचे उदेशी देवदूत आनी सलदालबा ताचे तोर मायमक वाकांता. ताची संगती आमची ताळे मेळोवन आमी तुजी स्तुती गायता. Povi, povi दरबारासो सर्वेस परतून सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभव. सगी तुका जय जय. सर्वेस पराचे नामी एका ताका जय. सगी तुका जय जय. सगी तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र. तुवें सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रांतून धरून ही तेणी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमये जेजू क्रिस्ताची कूट आनी रगत आपल्याच कुशीन कस म्हणून ससूंगेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. त्याच बरे जेवण जाताच ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस घेयात आनी हांतले पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची खास नव्यान शिसणी करायची हे रगत पातकांचे बक्षाने मेलच्याक तुमचे पासून आनी सुमेस मनशे पासून वरवतले हे म्हज्या उडासा करात. Bavata sagot pargatuya. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला. जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुन्हा जिवंतपणाचो आमी भक्तीपूर्ण उडास करता. आनी हो जिविताचो उणान सर्वांची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका तीन वाचता. आनी जेजी कूड आनी रगत सोदतले आमी समेज सांग पळयत आत्म्यान एकठांय कर म्हणून नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा अख्खे पृथ्वीचे विस्तारलेले तुजे पोवी सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, पिटर पौल आमच्या गोवळी बापा आनी सगळ्या याजाकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमुखांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवो सुदरून मेल्ल्यान ते आमच्या भावा भयणींची काकुळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टगते मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. हांव काल मरे देवाचे माये सांगाती भगेवन झुजती सपती भगेवन धर्मदतांनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. Jezu वरवीं त्याच जेजू संगता त्याच जेजू ते पोवी
आत्म्याच्या एकपणान सर्ववेदार बाबा सर्वंदनानी वैभव तुका सस्ताच्या सस्ता आमेन. आमच्या सोडून आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयले प्रार्थना धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सगळींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपाचो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमची केल्या आमची तशी आमची पातकां मागोस आनी आमकां ताळणे पडून दिवं नाका पूण वायटांतल्यान सर्वेस्परा सेर वायटांतल्यान आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सर्वच काय आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमच्या सोडून जेजू क्रिस्त येणे बरोवशें आत्रेतले आमकां तुज्या उदार काकून सर पातकांत सुटाय आनी सर आकांत वाटाय सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुजे धर्मताक मेळ्ळी. तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पयसाच्या बरोवचे दिश्ट घाल आनी तुजी खुशी प्रमाणे तुका शांती दी आनी वटवान सांबाळ. तुमची येताय आनी रजूर चलयताय ससनाच्या ससनाक. सुमयाची शांती सदांच काल तुमचे सवे आसो मोग आसो आनी एकवट गुर्त जावन एकामेका शांती दियात. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची कागद कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची कागद कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. हे देवाचे शेले संसाराचे पाप करता ते शेलेच्या जीवन आपल्यान ती सुभागी सुमिया तुवें म्हाका फावना तुजे उतरांस म्हाका भलायकी मेळटली. जीविता कुवारा कुर्पे सागर वंदन ये क्रिस्ता स्वाग स्वाग सर्गीराया दुर्बोळ्या काळजान मुजा जीवो बुंडो तुजी विदिता पातकाच्या पासांतलो म्हाका राखता. प्रकाशी सूर्य तूं उजवाड पांगता जिवीत मुजें नंदन करता. अत्रिकाच्या कुंभाराचे मागणे मोगळा जेजू तुम पळय सक्रामेंतांत तूं भोव पयस सक्रामेंतांत खरोच हजार आसा म्हणून हांव पात येता. खरोच हजार आसा म्हणून हांव पात येता. हांव सर वस्त प्रास हांव सर वस्तू प्रास तुजो सड मोग करता तुजो सड मोग करता आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता. तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता. जेजू ह्या घडये जेजू ह्या घडये तुका हांवें पयस सक्रामेंत घेवंक आसा दितरी तुका हांवें पयस सक्रामेंतांत घेवंक आसा दितरी आत्मीन रितीन तूं म्हज्या काळजांत ये. म्हज्या काळजांत तूं ये. तूं म्हज्या काळजांत आसा म्हण पात यो न्हू. तूं म्हज्या काळजांत आसा म्हण पात यो. हांव तुका वेंगून धरता तुका वेंगून धरता आनी हांव तुजें तें संपूर्ण एकवट जाता. हांव तुजें तें संपूर्ण एकवट जाता. जेजू तुजें ताव न्हू. जेजू तुजें ताव न्हू. कितें हांवें वेगळो सजावंक म्हाका सोडी नाका. वेगळो सजावंक म्हाका सोडी नाका. आमीन. आमीन. प्रार्थुया. देव आमच्या बापा एका उण्यान आनी एका कालसेंतले तुवें आमकां वांटो दिलाय. जेजू सवे आमकां एक करून आमच्या जिवितांत सगळींचे सोडवणे खातीर सफल कर. हो जावं आमचो संतोष हे आमी मागता तुजे पुत्र जेजूचें नांव वे. आमेन. कोरोना पिडे वरवीं कश्ट जाल्या पासून मागया. सर पदवीधर आनी काकुदाच्या देवा तूं सगळ्यांक सर रचनाचो मोग दाखयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या सुवातांनी कोरोना व्हायरस वरवीं पिडे जाल्ल्या खातीर आमी करता ती मागणी आयक. पिडा बेगीनच ना कर. पिड्या लागलेल्यांक आनी तांच्या कुटुंबांक गोंड कर. सोद वावरान आसावन त्या दोतोरांनी ह्या पिड्यांक बेगीनच वखद कडेची जावं. सरकारांनी आनी भलायकी क्षेत्रांत वावराड्यांक
लोकांच्या बऱ्यापणा खातीर जगती मेटा काडीची कर हे मी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी सर्वेस्व तुमचे सवें आसूं तुमचे सवे असो आनी सर्वदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं आमेन. वचून येयात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार उपकारी काळजान दिलवाशी मोना सौम्या करगां दिव्या देण्या पासत ताच्या मोगा पासत वत्या उपकार तासो भावुड्या दिसान दीस तूं आमची जतन घेता विघ्ना अनवारांनी राखून वता सतानी तेंची आदार दिता जिविताचे वाटेन चलयता उपकारी काळजान दिलवाशी मोना सौम्या अलगां दिव्या देण्या पासत ताच्या मोगा पासत भरत्या करता सोबा बुडया ಮೊಗಚನೋ ದೈವಿಗ್ಲೋ ರಿತಿರ್ ಮಂದಿರ ಕಾರ್ನಾಡ್ ಮುಲ್ಕಿ ಮಂಗಳೂರು ತಾವನು तुमका मुझे प्रणाम. एक विशेष कळवणी तुमचे मुखार हांव दवरतां. आमी आतां कोरोना पिडे निमती वस्तू रित्यो येदोळो बंद आसुल्ल्यो पूण येवच्या मार्चांत हांव आमी परत आसा करता. मार्चांत ह्याच क्रिस्मांत मार्चाच्या पयल्या आयतारा म्हणजे 7 तारीख तावन आमी वस्तू रित्यो 5 दिसांच्यो न्हय तरी 3 दिसांच्यो वस्तू रित्यो आमी आसा करता. देखून मार्चाच्या पयल्या आयतारा आनी तिसऱ्या आयतारा कोंकणी रितीर आसतली आनी 4थ्या आयतारा इंग्लिशांत रितीर आसा. तशेंच एप्रिलांत पयल्या आयतारा आनी तिसऱ्या आयतारा कोंकणी रितीर आनी 4थ्या आयतारा कन्नडांत टिके जॉर्ज आनी पंगडा तावन आसतली आनी मेयांत पयल्या आयतारा आनी तिसऱ्या आयतारा कोंकणी आनी 4थ्या आयतारा इंग्लिशांत रितीर आसतली. देखून येवच्या 3 म्हयन्यांचे रितीरेंचो विवर जावन आसा मार्च, एप्रील आनी मेयाच्या म्हयन्यांत आसच्यो ह्यो रितीऱ्यो. सळीत विवराक तुमी आमची सूचना सकयल आमी कितें घालता ती तुमी पळोवच्यो. थंयसर म्हयनो, तारीख आनी सळीत संपर्काक आमचे मोबायल नंबरूय आसतले ते तुमी पळोवचे आनी आमकां संपर्क करचो. देव बरें करूं.